Welcome back again on my channel Jason Max Radhe Radhe. This is not just a video, this is like message to each and every Goans. जेंका दिसता की एक गोंयच्या खातीर एक आपल्या जागो राखपा खातीर कितें करूं जाय. Why we are facing today? It is not because of any Christian, not because of any Muslim, not because of any Hindu. I by personally an Hindu, पण माझ्या मनान केन्नाच खंयच्याच मनशाच्या हितून घाण नासता. कोण म्हाका मनीस लायक टॉर्चर करतलो, कोण म्हाज्या धर्माक खातलो अशें म्हाका केन्नाच भंय नासता. हें कोण स्प्रेड करता? हे पॉलिटिशियन्स. जें कितें हो प्रमोद सावंत सर्क्युलेट करता खबर आहा तें तेज्या सेल्फ बेनिफिटा खातीर आसता. म्हाका कोणूच एक मायग्रंट्स भायल्याच्यान हांगा येता तो डिजर्वींग आसता, तो कॅपेबल आसता, तेन्ना ताका हांगा जॉब मेळटा, तेज्याशी कांय प्रॉब्लेम नासता. हांव कोणाकूय केन्ना घाटी म्हणटा या वॉटेवर थिंग्स म्हणटा पळय तेका रिजन आसता, पर्टिक्युलर रिजन. तूं सपोज एक जाग्यार रावता, तो जागो राखपाचें तुजें कर्तव्य आसता. हें म्हाजें म्हणणें आसा. हें ईच एंड एवरी पर्सन हू हॅज गॉन थ्रू अ लॉट ऑफ पेन इन देयर लायफ and who understand what's the importance of that pain and what you get after happiness from that pain. कशें जे पर्यंत तूं दुख्ख पळयना ते पर्यंत तुका खंयच्याच जिवाची, मनशांची, रिसोर्साची कांय वालोर उरना. सो हांवें तरी म्हाज्या लायफान भरपूर कितें कितें पळयलां. म्हाजे अचिवमेंट इतले ना की एक आयझॅक न्यूटन, महात्मा गांधीजी, एक आमचे आंबेडकर अशे ते व्हडले व्हडले फ्रिडम फायटर, इतले अचिवमेंट ना म्हाजे जितले पुरते अचिवमेंट म्हाज्या लायफान हांवें कितें केलां पळय जे जिवांक या वॉटेवर इन द वॉटेवर फॉर्म्स ऑफ लायफ जेंका हेल्प केलां पळय तें म्हाजें अचिवमेंट आसा. आतां भरपूरशे जाण म्हणटले हो इतली ज्ञानां दिता, इतलें उलयता, जाल्यार हेज्याच लायफान हो भरपूर फावटी कसो आपटता आनी उरता आनी खंय तरी कशें हेज्या लायफान भरपूरशे कितें वायट मॅसेज सर्क्युलेट जाता. जाल्यार हांव एक्सेप्ट करता थोड्या लायफान मिस्टेकी जाता, पूण त्या मिस्टेकीन जेन्ना तूं शिकता, जे मिस्टेकींनी तूं कसो तयार जाता फॉर गूड थिंग, फॉर एक जगाक कितें बरें दिवपाचें तयार जाता पळय ते मनशाक वालोर म्हणपाचो. आनी हांव बाय पर्सनली अशेंय बीन म्हणटा, हांव जें उलयता पळय तें सगळें सत्य आसना. हांवेंच लायफ पळोवना, म्हाज्याकून चड पयिल्लें लायफ हे जगार मनीस आसा, हे गोंयान मनीस आसा, बेश्टे ते जाणकार जाणटेले आहा तांकां हांव रिस्पेक्ट करिना. हांव रिस्पेक्ट करता कित्याक तेंचो टायम एक व्हेरी हार्श आशिल्लो. एक तांकां पोर्तुगीजां कडल्यान मार पडटालो, तेज्या पयलू मुगल्सां कडल्यान मार पडटालो, भरपूरशे हुकूमशाही करताले ते एम्परर्स आयले पळय तेंचे कडल्यान मार पडटालो, खंय तर तेंचे जीव वयताले. ते त्रासांतल्यान तेंच्यांनी कितें तरी गोंयाक राखलें आनी आयज हे मिनिस्टर हे पयशां खातीर खंय तरी आपले स्वताचें साम्राज्य वाडोवपा खातीर खंय तरी गोंयाक खाता. तें रॉंग आसा. आनी तेज्या खातीर खंय तरी हे पॉलिटिशियन्स धर्मा भितर फूट घालता, जाती भितर फूट घालता, कलरा भितर फूट घालता, खंय कोणाची कास्ट वयर काडटा, खंय कोणाचो देव वयर काडटा. हें रॉंग आसा आनी हें म्हाकाय पटना आनी जो गोंयचें चिंतता पळय ताका खंयच्याच मनशाक पटपाना हें. सो तेज्या खातीर हांव सदांच म्हणटा की आमी आतां आवाज काडूंक जाय. खंय तरी आमी आमच्या गोंया बद्दल चिंतूंक जाय, खंय तरी आमी आमच्या जमनी बद्दल चिंतूंक जाय. जें आमकां आमच्या जमनीन कितें कितें दिलें पळय तें आमचें कर्तव्य आसा. ते जमनीक राखपाचें बीन कर्तव्य आसा. जस्ट खावप. एक आतां पर्टिक्युलर आंब्याचें झाड मारलें, आंब्याच्या झाडाचेर फक्त फळाचीच आस धरून त्या आंब्याक रिस्पेक्ट या प्रोटेक्ट करप नासता. तेजी कॅरूय घेवंक जाय, तेका उदक घालप, तेका सपोज कितें अशें वॉटेवर थिंग्स कितें बाबा त्या प्लांटाक डिसीज जाता, कितें बाबा हानी जाता जाल्यार तेन्ना तेका प्रोटेक्ट करप, तेका प्रॉपर प्रोसिजर या प्रॉपर कितें ट्रिटमेंट करप, हें आमचें कर्तव्य आसता. तशेंच जे जमनीन आमकां इतलें कितें दिलें, इतले गूण दिले, इतले रिसोर्सीस दिले, ते जमनीक राखपा खातीरूय कितें करूंक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी तुजो एक मॅसेज, तुजो एक आवाजान भरपूर कितें चेंज जाता. विथ अ स्मॉल एक्शन्स इन युअर लायफ कॅन मेक अ बीग थिंग that can protect our future, that can protect our land, that can protect our Goa. This is what my message. So all viewers, please send this message to everyone so that each and every जो गोंयकार आसा पळय ताका कळोनी कितें इम्पॉर्टन्स आसता. तो मागीर लिटरेट आसूं, तो एज्युकेटेड आसूं,
तेणी कितल्यो व्हडल्यो डिग्री हासील करून जे पर्यंत तो कसो आपले जमनीचो रिस्पेक्ट करपाना खंय तरी आपले कशा फ्युचराचे जनरेशन जें आहा तेज्या खातीर कितें दवरपाना पळय ते पर्यंत तेजो कांयच लायफाचो इम्पोर्टन्स जावपाना. तूं कितलो देवाक मानलो कितलो तूं श्रेश्ठ जालो सुद्दां न्ही कितले पयशे सुद्दां कमयले न्ही तें खंय तरी इम्पोर्टंट लायफाचें जें घडोवं जाय आशिल्लें पळय तूं तें घडोवपाक कितें कंट्रिब्यूट करीत न्ही देन युअर लायफ इज युजलेस. सो प्लीज share this video so that ही जी मिनिस्टराची चल्लेली आहा पळय CM सावंताची चोरयाची प्रवृत्ती चल्लेली आहा ती बंद जावनी. थँक्यू फॉर वॉचिंग. राधे राधे.